नमस्कार, हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। गोंयचे विधानसभेचे अदमासपत्राचे 8वें ऑडिवेशन आज जुलयाचे 15 2024 ताण बरेच घडामोडींनी सुरू जालें। साबार विशयांचेर सुमार 15 मिनटां बरोच बोवाळ जाल्या उपरांत सभापती रमेश तावडकारान विधानसभेत चलपी ऑडिवेशनाचो कारभार 5 मिनटां थांबयलो। त्या उपरांत ऑडिवेशनाचे कारभार परत 12 वरांचेर सुरू जाले आनी परतूय दुसरे फावटी कारभार आनीक 10 मिनटां 12:30 वरां मेरेन बंद दवरले। ताका लागून क्वेश्चन आवरा खातीर आसलोलो वेळ गेलो। The session began with Chief Minister Pramod Sawant stating that Martyrs Memorial Function was commemorated at Kunkolim on 15th July. Leader of Opposition Yuri Alemao strongly objected and said only CM's photos were seen everywhere but not photos of chieftains who died. The House was adjourned twice on the issue of privilege motion moved against KPM MLA Alton de Costa. While the CM and the ruling party demanded an apology from Alton for alleged remarks against the Speaker, the opposition led by Opposition Leader Yuri Alemao said no apology would be forthcoming as per rules. Due to their fiery exchanges, on the first day the entire question hour was lost. Speaker sir, सभापती महाशय, आज 15 जुलै 1583 ह्या दिसा पोर्तुगीज शासनान चलयल्ल्या धर्मशाळा विरुद्ध कुंकळेच्या गांवकारांनी उठाव केल्लो। हो उठाव युरोपियन वसाहतवादी विरुद्ध आशिया खंडांतलो पयलो उठाव। म्हज्या सरकाराच्या प्रयत्नान ह्या दिसाच्या यादीस दिल्लींतल्या नॅशनल वॉर मेमोरियल हांगा मनयता। समेस्त गोंयकारांच्या वतीन कुंकळेच्या ह्या अमर हुतात्म्याक आमी विनम्र आदरांजली दिवची। ताचो कार्यक्रमूय बी कुंकळेंतल्या त्या स्मारकाचेर आयजूच घडून आयला, मेन्शन करपा खातीरच। स्पीकर सर, जे मुखेलमंत्री मेन्शन केला तेजेरूच आज मेन्शन केला। आज मुखेलमंत्री के सगळे फोटो दिसते थिंगा कुंकोडे, पूण चिफ्टनाले फोटो नाही। आम्ही मुखेलमंत्री कडेन एक जे सांगला आनी तेणे उत्तर दिलेलें की ते चिफ्टन मेमोरियलाचे रेनोवेशनाचे काम तो घेतलो म्हणून। अजून ते रेनोवेशनाचे काम सांगला मागोता की मुखेलमंत्रीन आमकां उत्तर दिचे की हे चिफ्टन रेनोवेशन जावपाक जाय। स्पीकर सर, दुसरे स्पीकर सर, चिफ्टन मेमोरियल हो पुस्तकां धाडपाचें काम म्हज्याच सरकारान केलें। तेका राज्यस्तरीय फंक्शन हे म्हज्याच सरकारान केलें। तेका राष्ट्रीय स्तराचेर फंक्शन म्हज्याच सरकारान केलें। स्पीकर सर, त्या 16 महानायकांचे ताज्या फॅमिलीचे हस्ते फेलिसिटेशन अवॉर्ड दिवन पयले फावटी गेल्या 60 वर्सांक म्हज्याच सरकारान केलें। स्पीकर सर, मुखेलमंत्री प्रायव्हेट मेंबर्स रेझोल्यूशन, स्पीकर सर, प्रायव्हेट मेंबर्स रेझोल्यूशन हांवें घातलेले आणि हांव सगळे मेंबराचो आभार मानता कित्याक दे पास्ड इट युनॅनिमसली। मुखेलमंत्री, यू टेल देम they cannot reply. Speaker sir, there has been recent occurrences wherein Shri Alton de Costa has made serious allegations and objectionable references against our Honorable Speaker Shri Ramesh Tawadkarji. Shri Alton has tried to move a resolution regarding political resolution for scheduled tribes in Goa, which has been already discussed and adopted. Speaker sir, nothing stops us from moving a resolution. Speaker sir, nothing stops us from moving a resolution. Speaker sir, आम्ही ऐकता, but nothing stops us from moving a resolution. Speaker sir, हे झाली हुकुमशाही काय कोमेसू, दादागिरी कोमेसू। Speaker sir, nothing stops us. No, Speaker sir, nothing stops us. just one minute. ऐकून घ्या। सभापतीचो अपमान जाल्लो। अरे, सभापतीचो अपमान केलो जालो। स्पीकर सर, how is this a breach of privilege? How is this a breach of privilege? Speaker sir, how is this a breach of privilege? Speaker sir, how is this a breach of privilege? स्पीकर सर, एक मिनिट ऐकता हांव, पण स्पीकर सर, जेन्ना आमी एसटीचो प्रश्न काडटा, nothing stops us from putting another private member resolution. We can your pass कोण तुम काय घेन बसना काय मुखार काय केला ना, काय केला ना आमी एसटी। स्पीकर सर, तुम कित केला? Speaker sir, Jenna resolution kela. There has been no follow-up. Speaker sir, there has been no follow-up. No. Speaker sir, this je breach. Speaker sir, no. Speaker sir, kidate na.
स्पीकर सर जे प्रश्न हा हो एसटीचो प्रश्न आम्ही मांडलो नो इट इज नॉट अ ब्रीच शो मी द रूल वेर ही सेज दैट he cannot put the private members resolution स्पीकर सर अंडर वॉच कैन ही नॉट पुट द प्राइवेट मेंबर्स resolution स्पीकर सर रूल दाखय आमका व्हाट इज द रूल स्पीकर सर अरे 5 साल झाल्या what stops us I'm putting it again opposition leader सर तुम काउंट केलं पास कोण काय केलं स्पीकर सर पास कोण काय केलं ना गेन बसले स्पीकर सर या विषयासंदर्भात हांव क्लॅरिफिकेशन दिता स्पीकर सर ना आमका तेणी माफी मागपाक जाय अरे स्पीकर सर ना कित्याक माफी मागतले एसटी प्रश्न गेल मग माफी मागपाचे स्पीकर सर एसटी प्रश्न गेल मग माफी मागपाचे स्पीकर सर ताणे स्पीकराची माफी मागची पडटली कारण स्पीकर सर तो स्पीकराचे काय उलयले ना तो स्पीकराचे उलयले ना स्पीकराचे काय उलयले सर तो काय उलयले ऐकून घ्या हांव स्पीकराचे उलयला हांव स्पीकराचे उलयला ऑपोजिशन लीडर काढून पळय ना हांव स्पीकराचेर उलयला स्पीकराचेरूच उलयला तू उलयला सर इसली सर आम्ही ऐकपाचे ना इसली दादागिरी आम्ही ऐकपाचे ना स्पीकर सर तुका आम्ही स्पीकर सर तुका आम्ही मान दिता बट स्पीकर सर हांव स्पीकर स्पीकर सर अरे दिस इज नॉट परमिटेड How is this permitted? Speaker sir, because we have raised the ST issue. सभागृहाचे कामकाज अर्धवरान स्थगित करता. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे गणेश गांवकर इम्पोर्टेड पार्ट केले ताणें तो रेझोल्युशन मांडून आमी सगळो तो एडॉप्ट केलो ह्या हावसान तो एडॉप्ट करून तुम्ही सांगला तशें ताचेर कॉलिंग अटेन्शनाचेर डिबेट जाली डिबेटान आमी सगळे एग्री जाले वयर होम मिनिस्टरा कडेन तुमी पावले तांणी तो कॅबिनेटान नरेंद्र मोदीजीन ताजो एक्सेप्ट केलो आनी फुडल्या हातून ते बिलूय येवपाचें आसा इतले सगळे आसतना म्हाका दिसता काँग्रेसी कडेन ह्या सरकारा विरुद्ध कसलेच मुद्दे ना आणि त्या काँग्रेस आशिल्ले प्रश्न मांडून डिस्ट्रॅक्ट करप म्हणजे ह्या सगळ्या हावजाचो डिसरिस्पेक्ट स्पीकर सर म्हाका उलोवपा दी स्पीकर म्हाका उलोवपा दी गेल सेशनाचोन टिल नाव व्हॉट प्रोसिजर तुगे फॉलो अप केले प्लेसेस ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस व्हॉट आर हैव तुम कित केला लास्ट बिल केला आफ्टर द डिस्कशन ऑफ द बिल यू प्लेस इट ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस व्हॉट आर हैव सेंड टू द सेंटर दाखव तुम कित केले ते यू विल प्लेस इट व्हॉट what have done तुमगे इन्फॉर्म केले अरे स्पीकराचेर भायर उलोवपाचे न्ही स्पीकर सर उलोवपाचे न्ही स्पीकर सर इतले बोवाळ डिमांडाचे वेळार करपाचे बजेटाचे स्पीकर सर इतले बोवाळ करपाक स्पीकर सर बोवाळ इतले बोवाळ करपाक हांवें कितें व्हडली क्रायम केली क्रायम Sir, Mukhyamantri, you have done nothing by only sending one letter. That is all you have done. Speaker sir, cabinet has decision pass केला तू ते बाय. But return communication that Speaker sir. Speaker sir, तुमकां खबर आसा. Speaker sir. Cabinet has passed this. आणि आम्ही resolution धाडल्या उपरांत issue is very simple. Issue is very simple. He has moved the breach of privilege. If you are allowing it, you allow it. It is your decision, but Speaker sir, he will not apologize as per the member. He has done it. He has to apologize. He has to apologize. And apologize Speaker sir, तुम्ही इथे privilege committee घालाय. Privilege committee धाडाय. Speaker sir, तुमचा अपमान. Speaker sir, we have done this in the interest of the ST community. Speaker, तुमचा अपमान. अपमान केला. मोर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी असलेल्या कंपन्यांक बीजेपीचो आमदार संकल्प आमोणकार धमक्यो दिता देखून थंयच्या कारभाराक मार बसता म्हूण फातोर्डेचो आमदार विजय सादेसायन विशय काडलो. असले भिरांतीक लागून बिल्लान आपणाचे कारभार महाराष्ट्रान व्हेले म्हूण ताणें सांगलें. इस्कॉलांनी उणी शिकोवपी आसात आनी कंत्रादराचेर आसलेल्या शिकोवप्यांचो गैरवापर करतात म्हूण आमदार वेंजी वेगेसान विशय काडलो. Fear and anxiety in the minds of businessmen with regards to ease of doing business in the state of Goa. Speaker sir, एक साइडीन सरकार म्हणटा ease of business आमी करता, दुसरे साइडीन तुमचो आमदार आर्म ट्विस्टिंग कशें करता MPAचेर हें सगळ्यांक दाखयता. मुखेलमंत्र्याक हांव धाडटाय वाचूंक ना जाल्यार सारके फ्रंट पेजीचेर आयलां हांवें. BJP MLA आमोणकार threatens companies, puts Goa port at risk. Companies may junk Goa for cargo operations in Karwar. After BJP MLA's arm twisting, Birla shift operations to Maharashtra.
Speaker sir, already issue has resolved. स्पीकर सर इश्यू रिझॉल्व म्हळ्यार कितें आमकां कळूंक ना इश्यू रिझॉल्व म्हळ्यार कितें फिक्सिंग स्पीकर आसता सर खुद्द स्पीकर सर चेअरमॅनान सरकाराक 16 कोटी रुपया लॉस जाला म्हयन्याक वर्साक स्पीकर सर एमपीएच्या चेअरमॅनान डायरेक्ट सांगला कोणाचो डायरेक्ट इंटरव्यू ना म्हणून सांग बरं उत्तर दी म्हणून तशें आणि इश्यू रिझॉल्व केला मागीर हे पेपराचेर आयले ते कितें पिशे ते स्पीकर सर खुद्द एमपीएच्या कंपनी सोडून वता स्पीकर सर एक सायडीन इज ऑफ बिझनेस म्हणटा दुसरे सायडीन धमकी दिवन पयशे कलेक्ट करतात तुम्ही हे तुमचे हे जाला कल्चर तो नाका जाल्ले आरोप करीत आसा 100% नाका जाल्ले कितें स्पीकर सर आय प्लेस दिस ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस स्पीकर सर ताका न्यूजपेपर इज नॉट अ प्रूफ आर न्यूजपेपर नॉट प्रूफ न्यूजपेपराचे तुम्ही ऍड कित्याक घालतात तर टू प्रोपगेट युअर पॉलिसीज त्याच न्यूजपेपरान फ्रंट पेजीर घाला स्पीकर सर Speaker sir and esteemed members of the House, there is a fear and anxiety in the minds of general public due to a pressing issue that affects the future of children and the foundation of our education system. The acute shortage of teachers in our schools and the exploitation of contractual teachers have reached crisis. Almost all our schools in the state are struggling with a severe shortage of teachers, resulting in a student-teacher ratio that is far more than ideal. This has led to a significant decline in the quality of education, leaving our children without necessary guidance and support. Furthermore, the plight of contractual teachers is deplorable. They are overworked, underpaid, and denied the benefits and job security that they deserve. This is causing a disruption to the education system again. I urge the government to take immediate action to address this issue. We need to fill the vacant teachers' positions, regularize the services of contractual teachers, and provide them with the necessary resources and support. Our children deserve quality education and our teachers deserve dignity and respect. Let us work together to ensure that our education system is strengthened and our future generations empowered. Noted. Cruz Silva. Fear and anxiety in the minds of the people of Santa Cruz constituency due to recent leakage of chlorine gas from a scrapyard at Bamonghat, Bat Mirse, due to which several people were hospitalized. What plans does the government have to resolve the same? Speaker sir, Bamonghat या वाड्यार एक स्क्रॅपयार्ड आहा जाली 140 वर्सां आनी थिंगासर लागच्या लागीं घरां आहा आनी अशीं घरां आहलेल्या फाक असले स्क्रॅपयार्ड बॅन जावंक जाय आनी ताका बंद करूंक जाय कित्याक हे जे गॅस ज्या बायलांक पळय आतां तेंच्या लंग्सान गेल्लो आहा क्लोरीन गॅस हो गॅस चड डेंजरस आहा आनी ह्या गॅसान कॅन्सर जाता ताका लागून म्हाजी मागणी आहा आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन की तांकां ह्या पेशंटांक तांकां चॅकींग करूंक जाय एवरी मंथ आनीक व्हडले स्क्रॅपयार्ड आख्ख्या गोंयान पळय आहा तांकां एवरी तांकां इन्स्पेक्शन जावंक जाय व्हडले हजार्डस गॅस आयटम व्हडले आसोवंक काडना सानबनाचो उत्सव घडोवन हाडप्यांनी हो उत्सव जावपाचो आसा म्हूण पोरगोट कोत्तच आख्ख्या गोंयांत तो उत्सव घडोवन हाडप्यांची टिका केली विधानसभेन अधिवेशना वेळार ट्युरिझमाचो मंत्री रोहन कांतेक अकस्मात निर्णय घेतलो ते विशीं विचारलें तेन्ना ताणें जाप दिवन अशें सांगलें सानबनाचेर उलोवंक जायना कित्याक तो उत्सव घडोवन हाडपी परवानगी मागूंक येवंक नात इतल्या म्हणसर विरोधी पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी ह्या उत्सवाक कोर विरोध उक्तायलो आनी अंतरराष्ट्रीय कलाकारांक सयक दिवचे बदलेक हांगासरल्या कलाकारांक वयर काडचे म्हूण सांगलें The Sunburn Festival has various feedbacks with massive backlash from the South Goa. The issue was also highlighted outside the assembly on Monday. Tourism Minister Rohan Khonte, who is supposed to be handling tourism-related events, stated that the organizers did not approach him to ask permission to hold the festival in South Goa. Sunburn event आयलो की every year we have things running around it. Sunburn पयली last minute apply करताले पण problem आशिल्लो. Now I have been always saying की गोंय एक म्हणून एक वाटेन साउथ गोवाचे लोक म्हणटा की दाबोली आनी मोपाचे पॉलिटिक्स करून साउथ गोवा कुशीक दवरले अजून पर्यंत परमिशन मागून कन्सिडर करपाक काय येवना सो आय कॅनॉट कमेंट ऑन सनबर्न एज ऑफ टुडे एज एंड वेन दे अप्लाय आय विल टॉक अबाउट इट बट द प्रॉब्लेम हियर इज द वे वी हॅव स्टार्टेड थिंकिंग युरीन कितें तरी ट्वीट केल्लो पण युरी एज ऑपोजिशन लिडर पयलो सनबर्न खंयूय जावं ताणें पयलें सांगचें पडटलें ताजे सोयरे दायरे जावं नाल्यार सावथाचे लोक जावं कोणूच पास मागचे ना म्हणून सनबर्नाक कळ्ळें बरें पूण येवपाक जाय तो ना ऑन अ सिरियस नोट
I think when they're associating drugs, when they're associating sunburn, I think events are different. म्हणजे sunburn वेळार drugs जाता आणि मागीर जायना प्रश्न खूप आसात. They can take up the issue, but as a event, I think we have to be more clear and have a clarity, be more matured. So, but is it right for them to announce dates without asking you all? No, I cannot comment as of this. माझ्याकडे Tourism minister नुसा तो. माझ्याकडे apply करूक. Apply करना सांग dates कोण. Apply करता उलयता मरे. गोवा म्हणटा नुसा. वाऱ्यान समज मारला. जाल्यार I cannot say anything. Somebody has to have some substantiation to talk about what they are asking for me. माझ्याकडे काय ना जेन्ना येतल्यान उलयता. On the other hand, opposition MLAs expressed strong disapproval against holding the festival in South Goa. I am calling attention to South Goa sunburn organize करपाक लोकांचे ऑब्जेक्शन आहा. So already place identify केला permission मेळना पण ऑर्गनायझरां त्यांचे ऑलरेडी तिकेट रजिस्ट्रेशन बुकिंग स्टार्ट केले पण आमची गव्हर्नमेंट म्हणटा अजून पासून त्यांना परमिशन दिना प्लेस आयडेंटिफाय तुम्ही सपोर्ट करतले सनबर्न ऑपोज करता म्हणून आम्ही कॉलिंग अटेन्शन घातलो आहा प्लस आमच्या जिवारा कितें जायते पावर प्रॉब्लम जाता तेही आहा पण कित्या खातीर अपोज करता सर कितें रिजन आम्ही चयला न्हू नॉर्थ गोवा कितें जाला तें सनबर्न आहा तो प्रोग्राम रिलेटेड ड्रग्स तेजे एक्टिविटीज जायत्यो तेजे इफेक्ट जाल्यो तेसल्यो एक्टिविटीज आमकां आमच्या साउथ गोवाक नाका आमच्या भुरग्यांक इफेक्ट जाल्लो नाका तूं जाणा लोक अपोज करता सनबर्न वेदर इट इज नॉर्थ गोवा or South Goa. And sunburn has brought in lot of criticism, especially negative criticism. Last time, तो sunburnaचो ऑर्गनायझर आशिल्लो तो म्हाका सांगलो ताणें मुझ पासत ते आतां गोंयचे ट्युरिजम वाडले म्हण ते खबर ना ते चूज केले ते डेट्स आमचे गोंयचे क्रिसमस आनी न्यू इयर सीजन इफ यू हॅड चोजन समर सीजन इफ यू हॅड चोजन रेनी सीजन आनी ट्युरिस्ट आयले तुज पासत मागीर तुज्यान सांगू जाता इट वॉज लायक अ व्हेरी बोस्टफूल टायप ऑफ अ स्टेटमेंट विच वॉज बींग मेड नाव तो गेलो आनी आतां कोण आयला एंड प्रॉब्ली दे थिंक टेकिंग टू न्यू वेन्यूज दे आर दिस थिंग why don't you boost hinterland tourism in India rest of parts of India sunburn thing or आणि पळय मागीर कसले नाटकां सगळे ऑन द स्टेज थंय घालून जाता यू वॉन्ट टू प्रमोट लोकल आर्टिस्ट एंड ऑल दॅट न्ही सो वी विल ब्रिंग वाय ब्रिंग ऑल दीज इंटरनॅशनल आर्टिस्ट वी हॅव लोकल पीपल हियर यू कॅन प्रमोट दॅट एंड साऊथ गोवा तुम्ही आयकलां ते किट्टॉल घालून सोदतात म्हणून दॅट इज IDC लँड आय डोंट थिंक IDC लँड इज फॉर ऑल दीस कायंड ऑफ फन एंड एंटरटेनमेंट पळय एक आसता खंयचो प्रोजेक्ट नाजाल्यार इव्हेंट हाडचे पयलीं लोकांक जर विचारलें जाल्यार बरें न्हू अशें म्हाका दिसता आतां तो इव्हेंट सावथान येता काय ते नॉर्थानूच करतले आनी सावथान येता जाल्यार तो खंय येता हाजे डिटेल्स म्हाका कांय खबर ना सो हांव ताजेर चड उलोवंक सोदना पूण खंयचो इव्हेंट एक नवो जर इंट्रोड्यूस करता जाल्यार लोकांक विचारून केल्यार बरें न्हू पळय तरणाट्याची जिवीत इबाडटा आनी फुडले पिळगेक काबार कोत्ता तसले सानबर्ना सारखे उत्सव सरकार घडोवन हाडटा देखून दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विर्यातो फेर्नांदीसान सरकाराची कोर टिका केली सानबर्नाचे उत्सव काळ्या वखदाचे उत्सव आसतात अशें सांगून फुडले पिळगेक वाटावंक आनी गोंयची अस्मिताय सांबाळपाच्या झुजान भाग घेवन झुजचे म्हूण ताणें सोतेर आसलेल्या BJP सरकाराक आनी हेरूय पक्षांक उलो मारलो आमी सगळे साऊथ गोवाचे लोक आमी आतां बॉक्सिंग ग्लव्स घालचे पडटले आमी आमचे साऊथ गोवा पिड्डेर जावंक दिवचे ना तशें हांव नॉर्थ गोवाच्या लोकांक सांगता पोरू तुमी बरी लढाई केली हाचे फुडें आमी तुमकां साथ दितले हे गोंय आमकां सानवार करपाक जाय आमच्या सगळ्या गोंयच्या लोकांक सांगूंक सोदता हे गोंय ही लढाई आमच्या फुडले पिळगेक लागून आमच्या भुरग्यांक लागून हे फक्त ड्रग फेस्टिवल सगळ्यांक खबर आसा 3 दीस 4 दीस रात नाचतात ते ड्रग्साचेर हे आमचे कल्चर न्ही आमची संस्कृती न्ही आनी हांव स्पेशली BJPच्या कार्यकर्त्यांक तांच्या सपोर्टरांक सांगता मेंबरांक आमकां साथ दिया आमी काँग्रेस BJP आम आदमी आनी NCP म्हूण पळोवचे न्ही ह्यो शिवसेना गोंयकार म्हूण ही लढाई करया आयज ते इले करून भितर सरल्या आतां तांची पळय कापासतात पळय नॉर्थ गोवा हे पाड घाला आतां ते साऊथ गोवा नेवंक सोदता हीच पासत लढाई म्हणटा ती ही चळवळ पळय जाल्यार लोकां मदें हुस्को जाल्लो आसा तो हो हुस्को आमचे गोंय विकपाक दिवचें न्ही काल पयर ताणें स्टेटमेंट केला की आमी साऊथ गोवाक वेता हें बेश्टो स्टेटमेंट करूं ना हे आनी ते पॉलिटिशियन बसलेत पळय परवरी बराबरी मेळोन एक पिल्लू सोडला तें
आमी रिएक्शन पळोवया साऊथ गोवाच्या लोकांचे. तांकां खबर ना साऊथ गोवाचे लोक ओगी रावपाक ना, हांकां मार पडटलो. आमी गोंयचे लोक आमची संस्कृती पाड घालूंक दिवचे ना. कित्याक ते संस्कृती म्हणजे आमचें तें फावंडेशन, आमचें कल्चर, आमची पळय सोसायटी आसा गोंयची ती आख्खी ताका लागून आयज आमकां वॅल्यूज आसा ते आमी पिड्डेर जावंक दिवचे ना. आयज तुमी इस्कॉलांनी पळया, गोंयभर इस्कॉलांनी पळया, बरें न्हेसोन सूट बूट घालून भोंवतात लोक. आमच्या भुरग्यांक इस्कॉलाच्या भुरग्यांक लू चॉकलेटी दितात नाल्यार कितें गिफ्ट दितात आनी थंय तांकां ट्रॅप करतात इले ड्रग्स घालून. उडता पंजाब तुमी पळयलां आसतलें पिक्चर, एक्झॅक्टली जें पंजाबाक जाल्लें तें एक दीस गोंयांत जातलें. एक फॅमिलीन आमकां कॉन्टॅक्ट केले, आमचो एकटोच भुरगो आसा, आमकां बडयता रातचो पयशांक. आमी तांकां सांगलें पुलिसाक गमय, तांणी सांगलें आमी पुलिसाक गमयले. पुलीस पावच्या पयलीं ड्रग पेडलर पावले की पुलिसांक कशें गमयलें काय म्हण. म्हणजे खंय ना खंय थोडे जाण पुलीस, हांव सगळें म्हणना, थोडे जाण पुलिसूय ड्रग पेडलरां कडेन इनवॉल्ड आसा. सोडवार आयतार रातीक कांदोली ओड्डा वाठारांत घडलेले एके भिरांकूळ घडणेन थंय रावपी 60 आनी 9 वर्सांचे पिरायेच्या आर्नल्डो सुआरेसाचो अणवळखी मनशांनी खून केलो अशें म्हणटात. आयतारा दीस दनपारां ताचे मोडे मेळ्ळे तेन्ना ताचो गोमटो कातरलेलो दिसलो. गुन्यांवकारी आसलो तो खून केलेल्या आर्नल्डाचे मोटर घेवन पडोन गेलो अशें सांगतात. आनी ती गाडी उपरांत सिकेरी हेलिपॅडाशी सोडलेली मेळ्ळी. पुलिसाची सांगणी प्रमाणे गुन्यांवकारान घरांतल्यो वस्तू चोरून व्हरूंक नात. आयतारा दीस रातीक पुलिसांनी कोणाकूच सांपडावंक ना. We have received एक हमें कॉल मिला था regarding a dead body, so we are at the site. Forensic team has been called. They are going to pick up all the evidences. At this moment, it looks like a case of murder and robbery, but we are exploring all angles. FIR is being registered. Special teams have been formed to look for suspects. We are looking for CCTV cameras, and we are hopeful that we will be able to work this case out soon. Thank you. Sir, did his name क्या हुआ? At this stage, my primary focus is on getting this case worked out. This is very shocking. When I heard that elderly senior citizen man who was staying alone in his side of the house is murdered. And this murder took place at around 2:35 early morning, at night hours. This is what the neighbors who are staying in the same house, they said there was some noise. And when they came near the gate, somebody from inside said no problem, काय जायना म्हणून. म्हणजे they thought like his friend is come, म्हणजे त्याचा फ्रेंड येईल आसतलो आणि ते बसल्या. पण जो इन्सिडंट भितर घडला आख्ख्या रगत आख्ख्या रुमांक आहा. कसो मेला तो आमी ताका पळोवन आमी भितर वचोंक ना रुमान, आमी खाली टीप केला भायर ग्रिलांसून. इट्स अ कॉमन हाऊस. सो इट इज अ शॉकिंग इन्सिडंट विच इज हॅपन्ड ओवर हियर. मर्डर आनी तेजे उपरांत तेजी गाडी ह्या गॅरेजींतली ओपन करून व्हरोन एबंडंट केल्या एट द हेलिपॅड. म्हणजे फोर्ट आग्वादाच्या फुडल्यान गाडी मेवल्या पुलिसांक आतां. आनी तितून खंय कॅमेरा बीन आहा तेज्या गाडयेन. सो तो आतां अजुनूय पंचनामा जावंक ना गाडयेची, थिंगा पुलीस दवरल्या. ही पंचनामा जाले काय ती करतले ते. भरपूर पावस पडला देखून आनी दर्याच्या उदकाचो पावंडो वाडला म्हूण सांगे, सावड्डे आनी केपें वाठारांनी सोमारा दीस बुट्टे सारकी परिस्थिती उप्रासल्या. ह्या वाठारांनी उदकाचो पावंडो दोपरा मेरेन पावला देखून चलून भोंवपी लोक रस्त्याचे एके वाटेन शिरकून उरले. फकत रस्ते न्हय पूण इस्कॉलांनी आनी गारांनी लेगीत उदक भितर सरून बुट्टेची परिस्थिती उप्रासल्या. सध्या मुसळधार पावसाक लागून सगळे कडेन पूर येयल्ले आसा. हें पळोवंक शकतात. हें आसा दृश्य दाणे सांगे ह्या भागांतले. उदक सगळे रस्त्यार भरलेल्या कारणान जे आवाजाही आसा ही बंद जाल्ली आसा.
आनी कितलेशेच लोक जे हे पळोवंक शकतात कामाक वचपी आसात ते आडकोन उरलेले आसा. हे वर्सान वर्स उदक जे आसा मुसळधार पावस पडटा तेन्ना भरपाक लागता, कारण जी न्हंय आसा ती खंय तरी फास्ट तेजो फ्लो जो आसा तो एकदम फास्ट जाल्ल्या कारणान हे जे बारीक बारीक फाटे आसा तेंचे उदक आडोवन उरता आनी हे रस्त्यार भरता. पूण आतां पळोवंक शकतात लोक जे आसात खंय तरी रिस्क घेवन हे उदकांतल्यान वयतात आनी तशेंच पोलिसी ह्या जाग्यांनी आसा, बॅरिकेड्स लायिल्ले आसा. ही पळयात ही दड्या वयली प्रायमरी शाळा आसा आनी हे शाळेक जे फाटे आसात ते ओवरफ्लो जावन हे पळयात सगळे शाळेक तेकलेलें आसा उदक. हे पळय उदक सगळें जें आसा आनी मातसो पावस पडलो जाल्यार शाळेंत भितर घुसतले, सद्या शाळेक तेकलेलें आसा. आनी जी भाटां आसात शाळेक तेकोन ती तर बुडोवन गेल्ली आसात आनी तेंचे डॅमेजूय जाल्ले आसा. आतां हे पळोवंक शकतात फाटल्याच्यान ही आसा पारोडा आनी हांगा वर्सान वर्स हे बुडटात. गेल्ले ते 8 दीस पयलीं हांगा बुडलेले आनी आतां पळयात हो तेजे पयली जो मेन रोड आसा हो तितलो बुडनासलो, पूण हांगाय बी उदक भरले कारणान हे पळयात पोलीस आनी गाडी आड दवरून लोकांक आडोवपाचो प्रयत्न जो आसा करत आसात ते, कारण लोक इतलेशे उदकांतल्यान वचपाचो प्रयत्न करतात आनी खंय तरी हे सायडीच्यान धोड्यो ज्यो आसा खोल आसल्या कारणान लोक पडोंक शकतात म्हणून पोलिसांनी गाडी जी आसा आड घालून दवरली आसा. अशेंच सावड्ड्या, सांगे, केपें हे भागांनी कितलेशेच कडेन बुडलेले आसा आनी हेजेर जे प्रशासन आसा हे नजर दवरून आसा. तशेंच पोलीस प्रशासन आसा तेय बी हांगा खंय तरी लोकांक उदकांतल्यान वचपाक जायना अशें सांगत आडोवपाचो प्रयत्न करीत आसात. हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरेश सतरकर. गाराचे फाटले वाटेन उदक सांठून उरलेलें देखून सोमारा दीस सकाळीं फातोड्डा एक घर कोसळून पडलें. उदकाक व्हांवूंक वचूंक वाट नासली देखून थंय सांठून उरलेलें उदक मेळें जालें आनी उदकाचो गाराचे बांदावळीचेर प्रेशर घडोवन गाराची पाटली वोनोन कोसळून पडली. ही कुंडीची खबर मेळटाच उजो पालोवपी खात्याचे मनीस आयले आनी उदकाक व्हांवूंक वचूंक वाट केली. सुदैवान ही कुंडीन कोणाक कांयच वायकडें कळोंक ना अशें म्हूण खबर मेळ्ळ्या. 9-10 कॉल येयल्ले. सो हे रेमेडीज फेर्नांडीस म्हणजे तो रेमेडीज फेर्नांडीस 414 हावस नंबर तेजे वॉल कॉलेप्स जाला म्हणून घराचो फाटल्यान तेचे सगळें उदक भरलेलें आहा ते सायडीन आनी ते काडूंकूय जायना आनी तेका वे आवट ना. सो तेंकां सगळें शेड मारल्या, थंड मारल्या आनी थंड मारून तें कॉलेप्स जाल्लें आहा. सद्या तेणें हें घायिल्लें आहा कॉलम म्हणजे लाकूड हें बांदून हें घालून दवरलें आहा फॉर सेफ्टी. म्हळ्यार थिंगा आतां रावपाकूय बरें मुश्कील, कित्याक ते आख्खें ते सायडीन उदक तेका शेड मारला जाल्यार एनी टायम कोसळोंक शकता. सो आमी हिंगा मुखार एका वे आवट आहा म्हणजे बारीकशें उदक वचपाचें आहा. सो ते आमी मातशें क्लियर केलां आतां कमी जावपाक. म्हळ्यार तें उदकांत तितलें रावना. शेळी मारल्यार तें मात पडटा एक्चुली, म्हळ्यार उदक रावन उरली जाल्यार तें फुसफुशीत जाता सकयल आनी आख्खी सकयल पडटली. सो तांकां हांव एडवायस केल्लो आहा, तांकां सांगलें आसता तेणी हिंगा रावपाचें डेंजर आहा ती सायडीन. ना हे व्हडले ताक आसा फाटल्यान तेंच्या घरा फाटल्यान ते ताक मरे फुल्ल उदकान भरता. गेल्या वर्सा आमी तांकां मातशी वाट करून दिली उदक वचपाक, जाल्यार ह्या वर्सा काल पावस चड पडल्या कारणान उदक करून तेंची एक भिंत कोसळ्ळी मातयेची. सो मुखाल्यान ती बिल्डींग एक बांदल्या तेजी पोंच्यान वाट आशिल्ली ती ब्लॉक जाल्या. ती वाट दवरिल्ली तेणें तें मुद्दम ब्लॉक केलें की ते पळोवचें पडटलें. पण गेल्या वर्साय वचनाची 2-3 वर्सां जालीं ती उदक वचत ना थंयच्यान. मुद्दम माती घालता बिल्डिंगेंतल्यान प्लास्टीक बाटल्यो बिटल्यो कचरोय उडयता ताकान म्हणून ते सगळें ब्लॉक चोक जावन ब्लॉक जाले आसतली. सो 3-4 वर्सां जालीं उदक वचना तांकां. आतां कितें तरी एक परमनंट वाट करून दिवचीच पडटली लो लायनी. फाटल्यान भरपूर व्हडलें ताक आहा, जवळ जवळ एक 2-3 मिटराचें ताक आहा खोल सामकें फुल्ल उदक भरला. तेन्ना आमी रोखडी आयली आमचे फायराचे हांगा पाविल्ले तेंच्यांनी हें केल्या. फाटल्यान सद्या आमी हांगा तेंच्यांनी वाट करून दिली हांगा उदकाक टेम्पररी. पण कितें तरी हांगा आमी कलेक्टरानूय कळयल्लें आसा ते हांगा पावतले थोड्या वेळान तलाटी. सो सद्याक हांकां रावपाक सामकेंच हें आसा, कित्याक सद्या टेम्पररी हें घालून ते प्लास्टीक घालून ते सद्या हें केलां, रावपा सारकें ना भितर सद्या. मोहित खरंगते फॉर हेराल्ड टीव्ही. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.